मोगच्या बोबड्यांदो आयचो विशय आमकां कितें भाशेन उलो मारता आमच्या जिवितान जेजूच्या जेवणान जेवन आमकां उत्मीक पेखुणी आमी घेवंक. मोगच्या बोबड्यांदो सुम्याचें जेवणाक आमी एकठांय जाल्या आनी जेजू आमकां हें जेवण दोन बाजूंनी आमकां वांटून दिता. पयले सुवातेर आपल्या उतरांतल्यान आनी दुसरे सुवातेर आपले क्रिस्ती बलिदाना हे मेसांतल्यान. तरी दोनूय बाजू आमकां भोव म्हत्वाच्यो. मोगच्या बोबड्यांदो आयच्या शुभ वटणान जेजू आमी आयकलां जेजू 4,000 उर लोकांची भूक मारता. जेजू लोकांक बापाचे राजाची खबर सांगतालो. स्वर्गीच्या राजाचे गूट ताका उक्ते करतालो. आनी हे जेजूचे आयकूंक लोक जाय तो जेजू सोरचो एकठांय आसलेलो. सुमार 4,000 उर लोक. आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन जे ती 3 दीस ती ओदीकूच जाले ती जेजू बराबर आसली. तांचे लागीं जेवण खाण उपाशी ती आसली. जेजू ताका फकत ह्या उतरांतल्यानूच ताका पोशिना. जेजू तांचो कुडीच्याय गरजांनी ताका आदार दिता. आनी आज पळयता हांव जेजू तांचे लागीं विचारता ह्या लोकांचे म्हाका चुरचुरे दिसतात. ताका घरा धाडूंक म्हाका बरें दिसना. ताका कितें तुमी शिसांनी ताका दिवचें. आनी शीस जेजू लागीं विचारतात आमचे लागीं इतले लोकांक दिवंक कितले आसा वस्तू. फकत आमचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो थोड्योश्यो मासड्यो आसात. मोगच्या बोबड्यांदो जेजू आपूण कितें करूंक सोदतालो तें पयलो आपूण जाणा आसलो. आपणाचेरय ताका विस्वास आसलो. आनी आपल्या बापाक लागीं तो कितें भाशेन ताजो हुस्को आपलो बापाक तो हुस्को उक्तो कोत्ता. आनी बापाक आपलो भावाट बापाक सांगता. आनी तांचे लागीं आसलेले हे उंडे आनी नुस्तें आपल्या लागीं घेवन तांचेर आशिर्वाद घालता, मागणें कोत्ता आनी बापाक दिन वाचून हे शिसां कडेन वांटूंक दिता. आनी शीस हे वांटल्या उपरांत जावं 7 उरलेले करून भोत्तात. मोगच्या बोबड्यांदो आज हो जेजू आमचे मदें हे पवित्र मिसाचे भेटेन हाजीर आसा. आनी हो जेजू आमकां आपल्या मासा रोगतान आमकां आमच्या जिवितांत तो भितर सोदतलो. आमचे ओतमीकूच जिवीत न्हय पूण आमचे स्वयंभूय जिवितान वो कुडीच्या जिवितान तो आमकां मजबूत करतलो. जितले आमी आमच्या जिवितान ओतमीक जिवितान जेजूच्या एकवटान आसता तितले आमचे कुडीचें जिवीत जेजूच्या एकवटान आसता. आनी जेजू आमकां ओतम्याच्यो तश्यो कुडीच्यो आमकां भलायकी दिता. तर मोगच्या बोबड्यांदो आमी जेजूचे जेवणान आमी आसतना आमी जेजूचे जेवणान कशे भाशेन वांटो घेतात तें म्हत्वाचें. हो लोक जेजू बरोबर आसलो ते आपणाचे चिंतचे नासली. ती सगळे जेजूच्या तांचे दान मोन जेजूच्या उतराचेर आसतलें. जेजूच्या तोंडांतल्यान आनी माणकुणी उतरां भासता ती आयकतालीं. आनी ह्या उतरांनी ती आपल्या जिवितांत ते जेवतालीं आनी आपल्या जिवितांत ती आपली ओतमीक पोटाची भूक मारतालीं. तेच भाशेन 2 दिसाक मिसाचे भेटेन हेंच आमचें सगळें घडटा. आनी हे आमच्या जिवितांत जेजू येता आनी आपलें मांस आनी रोगो दिवन आमकां आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बऱ्या जिवितांत जिवंक तो आमकां आपयता. मोगच्या बोबड्यांदो आमी एक पान जेजूचें जिवीत आमी अनुभवलें. हे जेजूचें जिवीत आमकां मेळ्ळेलें जेजूच्या जेवणा मासा तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक गरज. जायते फावटी आमी पळयता आमकां देवान दिल्लें आसा तें थोडें जावं चड जावं कितलेंच जावं आमी तें दुसऱ्यांक दिवंक आमकां जेजू आज तांकां शिसांक तुमचे लागीं कितें आसा तें हिंगा पयलें हाडात म्हणटा. दाखयता तांचोय आपल्या लागीं जेजू जाण आसलो आपूण बापा लागीं मागून आपल्या मिलाक जातली म्हूण तें दुबावच ना. पूण जेजू तांचोय सहकार मागता. तांचे तुमचे लागीं कितें आसा तें हाडात आनी हांगा दियात म्हणटा. दाखोवंक की जेजू आमचे सगळें कसलीच कितें करतलो जाल्यार आमची ओतमीक तशी कुडी तो आमचो सहकार. जेन्ना आमी ताका उक्तें रावता आमचे लागीं कितलें आसा तें आमी ताजे लागीं हातान घालता ताजेर पात येता
तेच पुरो ताचेर तो आशिर्वाद घालता आनी आमकां सुभाच जिवीत दिता. तर मोगाच्या बाबड्यांदो आमी सदांच ह्या जेजूचेर पातून रावूंक गरज. आमी ह्या दिसांनी आमच्या बायग्यून शावेराच्या हे रॅलिकीची दाबोजीक हे दाखोवनीची आमी आसव. बायग्यून फ्रांसीक शावेरूय मिसाचे भेटेंतल्यान आपल्या किरीत भाशेन जेजूच्या उतरांतल्यान आनी मासा रोगतांतल्यान आपलें हें बोड घेतालो. तो आपल्याक मेळलेली गोठाय जिवीत दुसऱ्यांक दिवन जेजूक तो पोरगुटून हे ते स्वादेर भोंवतालो. आपल्याक मेळलेली नोसोनी तो दुसऱ्यांक दितालो. जेजूस पिड्यावता सोवें तो दोयाल काकुत्सार आसलो. ताका अदीक करून जेजू तो दितालो. मोगाच्या बाबड्यांदो आमी सदांच आमी मिसांत वेतोत. आमी मीस सोमतो म्हणटा वचात आनी पोत्तून येयात. आमी वेता तेन्ना जेजूक घेवन वेता तेन्ना कितें आमच्या मिसांत जेजूच्या जेवणांत घडलां तें आमी समाजांत आमी करूंक गरजेचें. जायते फावटी अशें आमचें घडोना. आमी मिसांतूच आमचें सोंपता. भायर वेतोच मिसाच्या भायर हें कितें मिसांत घडलां देवाच्या उतरांतल्यान जेजूच्या मासारूक आमचें मेळ्ळां तें आमी जिवितान आमी समाजांत आमी करूंक पारूंक. जावं आमच्या कुटुंबान जावं आमच्या समुदायांनी जावं आमी वावर कोत्ता थंयसर. आनी तेन्नाच की हो खरो मिसांत कितें घडलां तें आमच्या जिवितान घडटलें आनी जिवीत आमचें देवाक मानता तसलें आमी जिवंक पावतले. तर आज आमी ह्या जेवणांत आमी वांटो घेवया आनी जेवण जेवन हें जेजूचें मास रगो जेवन आमी समाजान जेजूचे खरें नागरीक जावूंक जेजूचे खरें उतराचे पोरगोटणार जावूंक जेजूच्या जेवणाचे खरें गोवाय जावूंक हे मिसांत तेच बापाची कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया.